सांगपाचें म्हटल्यार आज आपण एक व्हेरी इम्पॉर्टंट टॉपिक घेतला आमी. तुमी वाचला आसतलो. कितें टॉपिक खबर आसा? क्रिश्चनांच्या भक्तांक त्रास कित्याक जाता? टॉपिक आसा क्रिश्चनांच्या भक्तांक त्रास कित्याक जाता. सांगपाचें म्हटल्यार इन जनरल भगवंताच्या भक्तांक त्रास कितें जाता. भगवंताच्या भक्तांक म्हणजे क्रिश्चनांच्या भक्तांक त्रास कित्याक जाता, कित्याक लागून? पयलें म्हटल्यार त्रास ना असो संवसारांत कोणूच ना. आमकां सगळ्यांक त्रास आसात. खंयच्या ना खंयच्या लेवलाचेर सगळ्यांक त्रास आसा. म्हाका स्वता त्रास आसा, तुमकांय सगळ्यांक त्रास आसा. सगळे जो जीव जल्माक येता ह्या भूतलाचेर ताका त्रास आसात. हें स्वता कृष्णान सांगलां. तुमी जे जल्माक येतात ह्या संवसारांत हांगासर तुमी कांय सुरळीत कांय सुरू नाका. हांगासर त्रास आसा आनी त्रास ना ते आपणाच्या भगवत धामाक तुमकां त्रास ना. तुमी ह्या संवसारांत तुमचे इच्छेन जल्माक येतात आनी हांगा त्रास आसा. सो भगवत गीता जे कोणी वाचल्या तांकां खबर आसता संवसारांत हे त्रास आसात, कोणाकूच त्रास ना म्हणून ना. आतां आमी तेजेर आमची म्हायती जशी आसा आमकां जे आमी आमचे सिनियर युवडीचे खंयच्यान आयकलां आनी जशें बूक वाचल्या तेजे वयल्यान कितें कळ्ळां तेजेर आमी उलोवया. सांगपाचें म्हटल्यार आमकां अशें दिसता जेन्ना आमकां सूख येता जिवनांत तेन्ना आमकां दिसता आमी कितें तरी बरें काम केलां आनी ते पासत आमकां सूख येता. हें सारकें. आमी कितें तरी बरें काम करता, कार्य करतात म्हणून आमकां सूख मेळटा. सूख आसता पळय तें थोड्याच टायमाक आसता आनी दुखूय तशेंच थोड्याच टायमाक आसता. पूण आमकां कितें दिसता दूख आसा तें सुबेज टायम म्हणून आनी सूख आसता तो क्षणीक भर थोड्याच टायमाक म्हणून. आनी दूख आसा तें आमकां थोड्याच टायम सुबेज टायम आनी सूख आसा तें कमी टायम अशें आमच्या मनान दिसता. कित्याक तो जेन्ना आमी दुख्खान आसता पळय तेन्ना आमचे दीस सारना, दीस वचना. आनी सुखान जेन्ना आसता तेन्ना दीस फास्ट चल्ले. आमकां दिसता देवान अशें कितें केलां. पूण देव असो एकच देव असो कोणाचेर फेवर करता असो देव सगळ्यांक सारको. मनशाक जनावरांक कित्याक देव सगळ्यांच्या भितर आसा. कणान भगवंताचो वास आसा. म्हणटकूच देव कोणाकूच फेवरूय करिना आनी कोणाक अनफेवरूय करिना. म्हणजे कोणाक बरो आनी कोणाक वायट अशें ना. देव सगळ्यांक सारकोच. म्हणून आमकां झाड लावपाक जाय. आमकां त्रास जाता पळय शरिराक ते कित्याक लागून आमकां त्रास जाता शरिराक. जरी तर आमकां अशें दिसता भगवंतान आमकां त्रास केल्या जाल्यार न्हू. फर्स्ट सांगपाचें वेरी सारकें बेजीक म्हटल्यार भगवंत आमकां त्रास करिना. भगवंत आमकां त्रास करिना. हांव तुका सांगता भगवंत कित्याक लागून अशें जाता पळय तें. पूण आमकां डायरेक्ट दिसता कितें हें सगळें देवान दिल्या त्रास आमचेर म्हणून. पूण देव भक्तां कडेन आनी अभक्तां कडेन सेम. कोणाक तो फावर करिना, फेवर ना देवाचो कोणा कडेन. हे जे आमकां शारिरीक त्रास मेळटा हें आमच्या करणे प्रमाणे आमची कर्म जशीं आसा पळय ते प्रमाणे आमकां हेजो फळ मेळटा. आतां आमी खूब फावटी म्हणटा कितें आमचे कर्म इतले वायट ना पूण आमकां इतलो त्रास कित्याक. आमी खूब फावटी म्हणटा आमी इतलो त्रास कित्याक आमकां आमी कर्म इतले वायट करूंक ना. पूण सांगपाचें जालें जाल्यार तुमकां आमी फक्त ह्या जिवनांतलें चिंतता. ह्या जिवनांत आमकां त्रास कित्याक लागून जाता पळय तो. पूण आमी हें चिंतिना आमी वजें घेवन आसा खूब जल्मान आमी कितें कितें केलां पळय तें वजें आमच्या तकलेर आसा. ती सगळी आमकां वजें आसा पळय तेजे प्रमाणे आमकां ह्या जल्माक भोग मेळटा. नाजाल्यार सगळेच जाण धीरूभाई अंबानी जावंक शकना, सगळेच जाण टाटा जावंक शकना. सगळ्यांचे पयले जल्मान कितें कितें कर्म केल्या तेंच्यांनी ते प्रमाणे तांकां ह्या जल्मांत फळ मेळटा. आनी हितूनसून तुमकां भायर सरपाची वाट सांगता हांव. अशें ना की सदांच त्रासूच आसता. हे भगवंत कित्याक लागून करता हे सगळे अरेंजमेंट सगळे आसा. कित्याक जे मोठ्यान मोठे भक्त जावन गेल्या तुकाराम महाराजा सारके हिंका पासून त्रास हे येयल्यात. गोरा कुंभार, तुकाराम महाराज सगळ्यांक त्रास येयल्या. भक्तांक त्रास
यो म्हणजे इतले अनळखे न्हू, आउट ऑफ द वे न्हू. भक्तांक त्रास येतात, भक्तांक येता, अभक्तांक येता, सगळ्यांक येता. पूण ते आपूण कशें घेतात, तुजो पर्स्पेक्टीव कितें आसा, त्रास कशें घेतात सांगपाचें म्हणटा. कृष्ण, श्री कृष्ण जे आसा ते कृपाळू, ते फक्त आपणाची कृपा घालपाक जाणा. तूं जरी तर तेज्या नांवाचो जप करताय, तूं तेज्या नांवान लोकांक भक्तांची सेवा करताय, गायची सेवा करताय, आनी तर तेज्या नांवाचो जप करताय, तेजे कीर्तन करताय, तेजे प्रवचन आयकताय, सगळे करताय, तेजो नांवाचो जप करताय. भगवान तुका कृपा दाखयतलोच दाखयतलो. पूण कितें आसा, टायम लागता. सगळ्या बऱ्या कामाक थोडो टायम लागता, फास्ट जायना, थोडो टायम लागता. पूण कितें आसा, आमकां ह्या संवसारांत अशें जाल्लें आमकां सगळें फास्ट जाय. आमकां कितें प्रवचनाक 1 वर सुद्दां बसपाक टायम ना. आमी म्हणटात कितें आमकां तें बॉटम लायन, लास्ट कितें आहा तें सांग, तें पयलें नाका. पुजा पासून जाता पळय घरांत सत्यनारायणाची, आमकां तें फुडलें सगळें आयकपाक नाका. भट सांगता पळय तें पुराण, आमकां सद्दां फास्ट लास्ट कितें कर आनी प्रसाद घेवपाचो, भायर सरपाचो. लोकांची इतलें फास्ट लायफ जाल्लें आसा की लोकांक टायम ना. तसो दुख्ख येता तेन्ना लोकांक भगवंताचो उगडास सुबेज येवंक लागता. दुख्ख येता पळय तेन्ना लोकांक भगवंताचो उगडास सुबेज येवंक लागता. आनी सुखान आसता पळय तेन्ना लोकांक, चडशा लोकांक म्हणटा हांव, सगळ्यांक म्हणिना, चडशा लोकांक सुखान आसता तेन्ना भगवंताचो चड उगडास येना. तांकां दिसता की आपुणूच करता सगळें म्हणून. मी फेवटे आसा पळय, हांव करता म्हाजें सगळें हांव करता, म्हाज्या करण्या प्रमाणे म्हाका मेळ्ळें हें सगळें चिंतता. अशी हें आमची फक्त मानसिकता. आमी कांय करिना, सगळें करतात. आमची कर्मां जी कितें केलें आमी पळय त्या प्रमाणे आमकां उत्तर मेळटा आनी कृपा भगवंता. सो आमी वचचें फुडें. तशें तुमकां हांवें सांगलां, कृष्ण अशें कोणाकूच सुबेज प्रेम करता आनी कोणाक कमी प्रेम करता अशें ना. कित्याक सगळ्यांक श्री कृष्ण जे आसा ते सगळ्यांक सेम लेवलाचेर प्रेम करता. पूण कृपा भक्तांचेर सुबेज दवरता, कित्याक ते आपणाच्या नांवाचो जप करीत आसता, आपणाक उलोवप मारीत आसता म्हणून. म्हणटकूच आमी भक्तांनी हांव तरी स्वता भक्त जावपाचो प्रयत्न करता. पूण भक्त जातले जाल्यार भगवंताची कृपा मेळोवपाक जाय. भगवंताची कशी कृपा मेळटले, भगवंताच्या नांवाचो जप करपाक जाय, भगवंताचे उगडास करपाक जाय, भगवंताचो कीर्तन करपाक जाय, भगवंताचे बूक वाचपाक जाय, हें सगळें करपाक जाय. भगवान स्वता आमच्या खातीर रावल्ले आसा. आमी केन्ना आपणाच्या धामाक परतून येतले काय म्हणून. आमी हांगा येयल्यार पळय गोंया धामाक आमी सुखी ना. भगवंताक जाय आमी आपणाच्या धामाक परतून वैकुंठाक येयल्ले. भगवंताक जाय आमी सगळे परतून येयल्ले. भगवंत कितें करता, भगवंतान आमकां सगळें दिल्लें आसा, सगळें ज्ञान दिल्लें आसा, सगळे ग्रंथ दिल्ले आसा वाचपाक, शिकपाक, गुरू दिल्ले आसा, आनी आमकां तकली दिल्ली आसा उजार करपाक, कितें बरें कितें वायट, कितें सारकें कितें सारकें न्हू, हें सगळें दिल्लें आसा भगवंताक जाय फक्त आमी तेजो उपयोग करचो आनी परतून बोलोवन परतून येवचें. हें भगवंताचो उद्देश आसा. भगवंताचो उद्देश हो न्हू की आमकां त्रास दिवचे. पूण हें आमकां कित्याक लागून अशें दिसता तें सांगता. कांय लोक अशें म्हणटात आमी 16 माळो करतात, जप करतात, आमी भगवंताची पुजा करतात, आमी भगवंताचे सगळी सेवा करतात सगळे भाशेनी. पूण तरी सुद्दां आमकां त्रास कित्याक? आमी सत्संगात चालले, आमी भगवत गीता वाचता, आमी प्रसाद खातात, तरी सुद्दां आमच्या जिवनात त्रास. अशें कित्याक? सगळे करतात आमी देवाचें कितें करूंक जाय तें, पूण तरी आसतना आमच्या जिवनात त्रास. अशें कित्याक? भक्ती करून फायदो तरी कितें? जरी तर भक्ती करून देवाचे इतलें करून सगळे तरी आसतना त्रास तर आमच्या जिवाक जाता, जाल्यार भक्ती करून फायदो कितें? म्हणटूच आमी म्हणटात भक्ती करून काय फायदो ना. अशें सर्वसाधारण लोक चिंततात आतां कलियुगांत. सर्वसाधारण लोकांची चिंतप अशें आसता की भगवंता कडेन बिझनस करतात. हांव तुका हें दिता, तूं म्हाका इतलें दी, हांव तुका इतलीं फुलां दिता, तुवें म्हाका हें दिवंक जाय, हांव तुका इतलें बिझनस. देवा कडेन बिझनस, भगवंता कडेन बिझनस नासता. तूं भगवंताक जाय प्रेम. तूं प्रेमान कितें करता आपणाक तें भगवंत पळयता. भगवंताक अशें न्हू की तूं फटोवंक शकता. भगवंत तुजें इंटेन्शन जाणा, तुजे तकलेन कितें चलता तें भगवंताक खबर आसा, सगळें खबर आसा. तूं कित्याक लागून आपणाचो उगडास करता, तुजे तकलेन कितें आसा, इच्छा कितें आसा तुजी, हें सगळें भगवंताक खबर आसा. म्हणटकूच आमी निस्वार्थ भगवंता कडेन फक्त भगवंता
भगवंताच्या नावाचो जप करूंक जाय, भगवंताच्या नावाचें कीर्तन करूंक जाय, पूण आमी इच्छा दवरूंक जाय कित्याक भगवंताक कृष्णाक खबर आसा आमकां कितें जाय ह्या संवसारांत, आमकां कितेंची कसली गरज आसा, आमचेर कसलो टायम येयला हें आमकां सांगपाची सुद्दां गरज ना भगवंताक, पूण हें सगळें भगवंताक खबर आसा. आमकां फक्त भगवंताच्या नांवाचो जप करपाक जाय. आतां भक्त आसता पळय ते कितें करतात, कसलें सिच्युएशन येयल्या म्हणटकूच आपणाचेर आपूण जप करता, आपूण पुजा करता, पाठ सगळें करता, आनी तरी आसतना भगवंत आपणाची कृपा दाखयना आपणाचेर. तांकां पाशेंस आसा, ते कितें म्हणटात हें करून सगळें कांय फायदो ना. ही सगळी पुराणांतली वायंगी म्हणटात ते, ही सगळें कांय करून फायदो ना. हें सगळें आदले लोक करताले ते घेवन बसपाचें ना. आतां आमी मॉडर्न लोक, आतां हें सगळें घेवन बसपाक जायना. हें कोण चिंतता, अभक्त, जेंकां श्रद्धा ना, 100% श्रद्धा ना भगवंताचेर, ते लोक कशे चिंततात आपूण कित्याक करूं, भगवंत केन्ना पावता म्हाका, भगवंतान कितें दिलां म्हाका आयज पासून, अशें लोक चिंततात. पूण अशें ना. पूण भक्त जे आसता पळय अशें चिंततात की हो एक टायम म्हाजेर कठीण टायम येयला जिवनाचेर, जावं म्हाज्या आरोग्याचेर, जावं कसलें सिच्युएशनान आसा पळय तो, हो एक टायम म्हाजो टेस्टिंग पिरियड. टेस्टिंग म्हणजे भगवंत म्हाजो परीक्षा घेता, चॅक करता म्हाजी, हांव कशें फेस करता, हांव हें कशें फेस करता हें सिच्युएशन, ते भगवंत चॅक करता म्हाजेर. भगवंत पळयता तुजें, तूं भक्ती करता आपणाची, आतां तुजें मातशें तुका तूं स्मूथ रस्त्याचेर चलताय, जसो तुका स्पीड ब्रेकर मेळटा तशें तूं कितें करताय, स्लो जाता केन्ना. तसोच भगवंताक पळोवपाक जाय तुजें आपूण मदीं स्पीड ब्रेकर घातलो तुका, तुजें आरोग्य कमी केलें, आरोग्य तुजें हालयलें, आतां तूं थांबताय जाल्यार पळयता तो भगवंत, काय तूं तसोच वयतलो. तूं आपणे तुजेर मातशी कठिनाई आयली तुजेर, जावं की तुजो टायम मेळना तुका, जावं तुजें आरोग्य सारकें ना, जावं अशें कितेंय आसूंक शकता कठिनाई. पूण भगवंताक पळोवपाक जाय की तूं आपणाचो उगडास तुजो आपणाचें चिंतन करपाचें तूं बंद करताय जाल्यार भगवंताक पळोवपाक जाय. आनी भक्ताक ही खबर आसता की आपणाचेर ना ना तसले आरोप येतले, आपणाचेर ना ना तसली आडमळी येतली आपणाक भक्ती करपाक. जेन्ना मनीस सांगपाचें म्हटल्यार जेन्ना मनीस भक्ती करपाक फुडें सरता तेजेर कठिनाई खूब येता. हितून आमचे तरी आमी सारकेच लो लेवलाचे व्हडले जे भक्त जावन गेल्या प्रल्हाद महाराजा सारके, तांकां पासून खूब डिफिकल्टी जाल्या. तेंचे जीवन मरणाचेर तांकां डिसिजन घेवचें पडटा की आतां फॉर एक्झाम्पल प्रल्हाद महाराजाचेर उलोवया आमी. प्रल्हाद महाराज ल्हान आसतनासूनच भक्ती करपाक लागले, म्हटल्यार ताका कितें कमी आसलें, आख्या संवसारांत कितें ना म्हणून तेज्या बापाय कडेन नासलें, सगळें दिवंक शकतालो बापूय कडेन, पूण ताका जाय आसली फक्त कृष्णाची विष्णूची भक्ती करपाक. जशें ताका नारदान सांगलें तूं भक्ती कर, तेणी भक्ती करपाक स्टार्ट केली, नांवाचो जप करपाक स्टार्ट केलो. पूण ताका कठिनाई येवंक ना न्हू, कठिनाई येयल्यो ताका, स्वता ताच्या बापायनूच ताका सगळ्यो कठिनाई आयल्यो. पूण तेणी भगवंताचें नांव घेवपाचें सोडूंक ना. तेजेर कितल्यो कठिनाई येयल्यो, हांव तितून आतां डीप वचना, तांकां सगळ्यांक खबर आसा प्रल्हाद महाराजाचेर कसल्यो कसल्यो कठिनाई येयल्यो पळय त्यो. पूण प्रल्हाद महाराजान भगवंताचें जप करपाचें सोडूंक ना, कित्याक ताका पूर्ण विश्वास आसलो शेवट भगवंतूच म्हणून, तेजे फुडें आनी कांय ना. म्हणटकूच जो मनीस भक्ती करूंक सोदता, भक्ती करपाक प्रयत्न करता, तेजेर खूब अडचणी येतात. म्हणटकूच त्या अडचणीक लागून आमी फाटीं सरपाक जायना. त्यो आरोग्याच्यो जावं जाल्यार कसल्योय जावं, भक्तीन जशें तूं कोण फुडें सरोंक सोदता ताका खूब कठिनाई येता. आनी अशें आसा खूब लोकूय उलयतात, तूं म्हणटा आतां कितें भक्ती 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 कितें घेवन बसल्या काय म्हणटा आतां, आनी खूब कितें कितें आसा करपाक. पूण तें सारकें न्हू, भगवंताच्या नांवा फुडें आनी कांय ना. भगवंताच्या नांवाचो जप करपाक जाय. ही आतां कलियुगाचो धर्म, भगवत नाम हरिकिर्तन करपाचो हो धर्म, भगवंताच्या नांवाचो जप करपाचो कीर्तन करपाचो हो धर्म कलियुगान आमकां चड त्रास पासून दिवंक ना. कलियुगान आमकां इजी दिल्ली आसा वाट, आमी फक्त करपाक जाय, मातसो जिवाक त्रास घेवपाक जाय. जशें तुमी जाणात एक माया देवी आसा, ही माया देवी म्हणजे एक शक्ती, माया शक्ती. ही शक्ती कोणाची, विष्णूची, कृष्णाचीच शक्ती. ही तुका कितें करता, पयस ओडटा. तूं जसो कृष्णा कडेन लागीं लागीं वचूंक सोदताय, भगवंता कडेन लागीं लागीं वचूंक सोदताय, ती शक्ती आसा पळय ती तुका पयस दवरता, पयस करूंक सोदता तुका. ही शक्ती आसा ती कृष्णाचीच शक्ती, ही तुका पयस करूंक सोदता. तुज्या फुडल्यान खूब
कितें कितें अडचणी हाडून दवरता, कारण तिका नाका तूं कृष्णाची भक्ती केल्ली आनी ही शक्ती भगवंताची कृष्णाचीच शक्ती. जशें तुमकां सांगलां जे भक्त लोक आसता पळय तांकां त्रास येयले जाल्यार तांकां ते म्हणटात हे त्रास बी येता सगळे जाला पळय हें फक्त कृष्णान दिल्या. कृष्णान म्हाका एक टेस्टिंग घातला अशें न्हू की ते म्हणिनात की आनी कोणी दिला, की देवान दिला, देवान त्रास दिल्या म्हणटात ते. म्हणटकूच ते म्हणटात सगळे देवाचे फायनली आमी देवाचेर सोंपोवपाक जाय. ते जर तुमी वाचप ब्रह्म संहितान 5th चॅप्टराचे फर्स्ट श्लोक आसा, ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादि आदि गोविंद सर्व कारण कारणम. ते म्हणटा कितें कृष्ण हो गोविंद आनी जे कितें घडटा तेचे सगळे कारण कृष्ण. जे कितें संवसारान घडटा ते पान सुद्दां हालता तेजें कारण कृष्ण. सगळें कितें घडटा तेजें कारण कृष्ण. म्हणटकूच शिष्य आसा ते कितें म्हणटा, आमी फक्त भगवंता कडेन प्रार्थना करूंक शकतात की आमची हे जे संकट येयला ते व्हर म्हणून न्हू, आमकां हे संकटांतसून भायर सरपाक शक्ती दी म्हणून. हे संकट येयलां आमचेर तेतूंतसून भायर सरपाक फुडें वचपाक शक्ती दी म्हणून हें म्हणून आमी भगवंता कडेन कृष्णा कडेन प्रार्थना करपाक शकता. सांगपाचें म्हणटा आमी जरी तर भगवंताच्या फुड्यान समर्पण केलां, भगवंताक स्मरण केलां, जाल्यार आमी कितें म्हणटात भगवंताक हें जें म्हाज्या जिवनांत कितें घडटा पळय हें सगळें तुका खबर आसा आनी हितूनसून हांव कसो भायर सरतलो पळय तेंय तुकाच खबर आसा. तूं फक्त म्हाका धीर दी, तूं म्हाका फक्त भितरसून भायर सरपाक वाट दाखय. सगळें तुवेंच केल्लें आसा, म्हाजो बरो टायमूय तुजो, वायट टायम येता, त्रास जाता, हें तुजें सगळ्याचो तूंच मालक. तुज्या पासूनच सगळेंच घडटा संवसारांत. पूण हितूनसून म्हाका भायर सरपाक मार्ग दाखय. तूं प्रार्थना करपाक जाय, आमी प्रार्थना करपाक जाय देवा कडेन, हितूनसून तूं मार्गदर्शन कर आमचें म्हणून. आनी हितूनसून तुमकां चड इजी सांगतलें जाल्यार तुमच्या गुरू कडेन वचपाक जाय आनी गुरूक सांगपाक जाय. कित्याक गुरूक चड आयडिया आसता तुमकां सारकेंच कशें सांगपाचें पळय कितें करूंक वचपाचें. पूण हो गुरू आसता पळय तो प्रामाणीक आसपाक जाय, तेजो स्वार्थ आसपाक जायना. हितूनसून तूं कसो भायर सरतलें, तुवें कशी भक्ती करपाक जाय, कसो अग्रसर जावपाक जाय कृष्णाची भक्ती करपाक, हें तुमकां कळपाक जाय. जाल्यार आतां एक तुमकां एग्जाम्पल दिता हांव. एक पेटो आसता, सुणो आसता, ताका आमी समज एक आड उडयलें पेट्याच्या फुडल्यान आड उडयलें जाल्यार पेटो कितें करता, तें आड घेता आनी खेळपाक लागता. खोशी जाता आड उडयला म्हणून. एक धाकटो पेटो आसा खोशी जाता, सुणो खोशी जाता. पूण तें तुमी एक आड तर काडून एका वाघाचेर उडयलें, वाघाच्या फुड्यान उडयलें. वाघ आनी पेटो खोशी जाता, वाड उडयलें पूण तो तोंडान घेता तें खेळपाक लागता. आतां वाघ आसा, वाघाच्या फुड्यान तुमी आड उडयलें जाल्यार वाघ कितें करता, तो घेता आनी खेळपाक लागता ना. वाघ फक्त तुमच्या दोळ्यान दोळे घालून पळयतलो कोणी उडयलां आड आपणाच्या फुड्यान पळय तें. म्हणटकूच हितून प्रतिक्रिया वेगळी आसा. सुण्याची प्रतिक्रिया एके भाशेन आसा आनी वाघाची प्रतिक्रिया एके भाशेन आसा. सुणो कितें तें आड मेळ्ळा म्हणून खोशी जालो आपणाक, पूण वाघ ते हाड मेळ्ळा पळय तेजेर तेजो फोकस ना. तेजो फोकस ना हाड कोणी आपणाचेर उडयलें, कोणाक इतली गट्स आसा आपणाच्या फुड्यान हाड उडोवपाक पळय तो तुका पळोवपाक लागता. म्हणटकूच सांगपाचें म्हणटा आमी एक ते फुडें भाशेन पेट्या भाशेन जे वायट धरूं नाका, हांव फक्त एग्जाम्पल दिता. आमी मनीस आसा पळय ते तेजे भाशेन, म्हणजे आमची मानसिकता आसा पळय ती तेजे भाशेन. आमी बारीक चिंतता, आमी आमकां त्रास जाता जिवाक, शरिराक त्रास जाता, हें सगळें चिंततात आमी. आमकां त्रास कित्याक जाता शरिराक, आमी आतां कितें करपाक जाय, शरिराक त्रास जाता हें आमी ते पेट्या भाशेन. पेट्याक ते हाड दिसलें, तिणें वचून चाटपाक लागलो, खेळपाक लागलो त्या हाडाक. पूण तो वाघ आसलो पळय तेका ते हाड तेच्या फुड्यान उडयलें तो पळयना हाडाक. तो हाड आपणाचेर कोणी उडयला आपणाच्या फुड्यान पळय तेका पळयता. आमी जी मानसिकता आसा पळय ती आमी वाघा भाशेन दवरपाक जाय, त्या पेट्या भाशेन, सुण्या भाशेन न्हू. तो सुणो जे कितें त्रास जाले, जे कितें उडयला तेच्या फुड्यान तो पळयता. आमी कितें पळयता, आमकां त्रास जाले जिवाक पळय तें पळयता. पूण तो वाघ आसा पळय तो आपणाच्या फुड्यान कोणी उडयल्या तशें आमकां त्रास कोणी दिल्या, हे त्रास आमकां कोणी दिले हें पळोवपाक जाय. आमकां हे त्रास जाता पळय तो कोणी तरी दिल्या त्रास आमकां, बेश्टे त्रास जायना. आमी तेजेर फोकस करपाक जाय. म्हणटकूच
सांगपाचें म्हणल्यार कृष्णा बरें त्रासूय दिता आनी दुख्खूय दिता आनी सुखूय दिता, पूण हेच्या फाटल्यान कारण आसा. कारणा शिवाय कांय जायना. तुमकां सांगता आमची जशी तुका सांगलें आमची मेंटेलिटी आसा ती वागा भाशेन आसपाक जाय. आमी सारके रूट कॉजाक वचपाक जाय. देवान आमकां त्रास कित्याक दिल्या? तुका कित्याक दिवंक ना? तेका कित्याक दिवंक ना? म्हाका कित्याक दिल्या? म्हाजेन कितें तरी अशें केलां ह्या जल्मान न्हू, पयल्या जल्मान, आदल्या जल्मान केन्ना तरी केलां आमी. कारणा शिवाय कांय घडना संवसारांत. म्हणटकूच आमी आदी कितें केलां पळय तेजेर फोकस दवरपाक जायना. आमी आतां फोकस दवरपाक जाय आमी आतां फुडें कशें वयतले, हितूनसून आमकां संकटां येयल्या आमचेर, पळय तितूनसून फुडें कशें सरतले, आमच्या हातान कितें आसा, आमी कितें पासून करूंक शकतात तें आमी करपाकूच जाय. नो डावट आमी करपाकूच जाय. पूण शेवट सगळें आसा हातान कोणाच्या? कृष्णाच्या. भगवंता कडेन आमी प्रार्थना करपाक जाय की आमचे कडेन जाता पळय तें आमी करतात, पूण तुजो आदार नासतना कितेंच संपूर्ण जायना, कितेंच कंप्लीट जायना. तुजी इच्छा आसपाक जाय. तुजे इच्छे बगर कांय जायना. जशें आमी भक्तीन उरतात आनी भक्तीन आमी अग्रसर असतात आनी ना चुकता भक्ती करतात, आमचेर अशी कितलीच संकटां येतली, कितलीच संकटां येतली, आमकां कांय फरक पडचो ना. जो मेरेन आमी भक्तीन टिकून रावतात तो मेरेन आमकां कितें आमकां खबर आसता हें कोणी दिवंक ना आमकां, कृष्णान दिना आमकां, देवान दिना आमकां, आनी कोण दिना आमकां. कित्याक दिना आमकां? आमी जी कर्मां केल्या पळय तेजें फळ आमकां मेळ्ळां. आतां इंग्लिशीन अशी म्हण आसा वॉट वी सो, म्हणजे ऑपोजीट. आमी जे कितें रोयतात तेच आमी लुवतात. म्हणटकूच जे आमी कितें केलां पळय तेच आमकां तेजें फळ मेळटा. जे आज आमी कितें करतात तें आमकां कदाचित फाल्यां मेळटलें, परवा मेळटलें, केन्ना ना केन्ना मेळटलेंच. कित्याक सगळें रिकॉर्डान आसता. जरी तर आमकां उगडास आसलो अशें भगवंतान असो उगडास दिल्लो आमकां की आमची आदल्या जल्मान आमी कितें कितें केलां. कदाचित आमी ह्या जल्मान जावन सुद्दां सोदचे नासले, कदाचित. म्हणटकूच आमकां ती प्लॅन दवरलेली आसा स्लेट आमची आदल्या जल्मान आमी कितें केलां कितें ना पळय. आमकां एक फ्रेश स्टार्ट दिल्या, फ्रेश स्टार्ट करपाक जीवन ह्या जल्मान. म्हणटकूच आमी हे जिवनाचो पूर्ण लाभ घेवपाक जाय, बरें कार्य करपाक, भगवंताचो प्रेम मेळोवपाक, भगवंताच्या भक्तांचो प्रेम मेळोवपाक, भगवानची कृपा मेळोवपाक. म्हणटकूच ह्या जिवनाचो आमी उपयोग जाता तितलो भक्ती करपाक जाय. कारण हे जीवन आमकां 84 लाख येवण काडल्या उपरांत मेळ्ळां. म्हणटकूच सांगपाचें म्हणल्यार आमी चिंतूंक फावना आमचें कितें जालां ह्या आदी पयलें, ह्या फुडें आमी कशें करपाचें, कशें वयतलें पळय तें चिंतपाक जाय. भगवान त्रासूय दिता, सुखूय दिता, सगळें दिता मिक्स. जेन्ना सूर्य मावळटा तेजे उपरांत सूर्य उजवाडटा. म्हणटकूच वयर अप्स एंड डाउन्स वयर सगळें हे जिवनान आसात, कोणाक ना न्हू, सगळ्यांकूच आसता. म्हणून आमी अशें म्हणूंक जायना की आमकां सदांच सुखूच मेळटलें, आमकां सदांच बरेंच मेळटलें. वयर सकयल हे जिवनान आसात आनी हो आमचो टेस्टिंग पिरियड की आमी कितले पासून फेस करूंक शकतात हे पळय. आतां अशें सुद्दां भक्त आसात कृष्णाचे. फॉर एक्झाम्पल कुंती महाराणी भगवंता कडेन कितें प्रार्थना करताली की कुंती महाराणी तेजी आते कृष्णाचे. आतां अशी आसा गोश्ट, महाभारताचें युद्ध जाता, सोंपता आनी सगळे लोक आपणाचे लोक म्हणजे जे कोण आसले युद्धांत पळय ते चल्ले आपणाच्या राज्यात. आतां गांधारी आनी धृतराष्ट्र सुद्दां पांडवांच्या वांगडा रावपाक लागता. जी सगळी ते उरतात लास्टाक त्यांच्या वांगडा रावतात आनी चलतात. कृष्ण कितें म्हणटा, आपणाचें म्हणटा आपण जें कार्य करपाक गेल्लो पळय आपणाचें सोंपलें कार्य, आपूण आतां द्वारकेक चल्लो परतून. आनी कृष्ण म्हणटा आपूण आतां सगळ्यांक सांगता आपूण द्वारकेक चल्लो आपल्या राज्यात. म्हणटकूच पांडव म्हणटकूच तेजे सामके फेवरेट. तांकां सांगता तुमकां कितें कितें जाय, इच्छा कितें आसा तुमची, आपूण चल्लो आतां, तुमकां इच्छा कितें आसा, तुमकां कितें जाय आपूण दिवंक शकता, तुमकां सांगात तुमकां कितें जाय. म्हणटकूच जेन्ना कुंती महाराणीचो टर्न येता, कुंती महाराणी म्हणटा आपणाक म्हणटा तूं दिताय जाल्यार दुख्ख दी म्हणटा.
आपणाक दुःख दी म्हणटा जिवान. तर कृष्ण म्हणटा पयल्या फावटी कोण तरी दुःख मागता आपणा कडेन आनी तिका विचारता तुका दुःख कित्याक दिवप म्हूण. मागता जाल्यार दुःख कशें मागता आपणा कडेन. तर कुंती महाराज सांगता दुःख म्हणटा हें अशें म्हणटा ह्या जिवनांत आमी खूब दुःख घेतली म्हणटा सोंसली म्हणटा पूण कशी तूं वांगडा आसलें आमच्या तुजो आश्रय आसलो आमचो तुजो हात आसलो आमचे. कृष्ण स्वता पांडवांच्या वांगडा आसतना सुद्दां पांडवांनी दुःख काडलें तांकां वनवास काडचे पडले. कृष्ण भगवान स्वता आसा तांच्या वांगडा तरी तांकां वनवास काडचे पडले. म्हणटकूच ह्या संवसारांत कोणाकूच सूख म्हणून ना त्रास हे आसात. म्हणटकूच तुका म्हणटा दुःख शें मागता आपणा कडेन म्हणटा जेन्ना आमचेर दुःख आहलें संवसारांत पळय तेन्ना आमी तुजो उगडास करी आनी जरी तर तूं आमकां सुख दिवशी आनी सगळी समृद्धी सगळें दिवशी जाल्यार आमकां तुजो उगडास घेवचो ना. म्हणटकूच आपणाक म्हणटा तुजे कडच्यान दुःख जाय. जेन्ना आमचें दुःख येतलें तेन्ना आमी देवारे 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 म्हणटा पळय अशें कृष्ण हरे कृष्ण हरे कृष्ण उगडास करतले आमकां. म्हणटकूच आपणाक दुःख दी. कित्याक सुख आनी दुःख हें फक्त कृष्णाच्या हातीन आसा आनी कृष्णाच्या हातीन आसा म्हणजे कित्याक जे तूं जशें तूं कार्य करतले तशें तुका परतून मेळटलें. अशें न्हू तो कोणाक फेवरिजम करता. हें सगळें रचलेलेंच आसा अशें की जशें तूं करताय तशें तुका भोगचें पडटा. सांगपाचें म्हणल्यार आमी आमच्या जिवनांत त्रास येयले कश्ट येयले जाल्यार आमचो होप आसा तो सोडपाक जायना. आमचो एकूच आसरो आसा लास्ट तो कृष्ण आनी आमी ताका समर्पण करपाक जाय आनी देवाच्या नांवाचो जप करपाक जाय. आमी मन उक्तें करून कृष्णा कडेन उलोवंक शकता. अशें न्हू की देवळान येवंक जाय आनी व्हडल्यान उलोवंक जाय सगळ्यांक आयकता तशें. तुज्या मनांतल्या मनांत सुद्दां येवन भगवंता कडेन उलोवंक शकता आनी प्रार्थना करपाक जाय. आनी मेन हें सगळें केलें जाल्यार विश्वास दवरपाक जाय की शेवट कृष्ण इज द सुप्रीम पर्सनॅलिटी. तिच्या वयर आनी कोण ना. आतां कोणाक कितें प्रश्न आसा हितून प्रभुजीन एक लास्ट टायम विचारलेलें की कितें विचारलें प्रभुजी तुमी तें मागीर उलय आमी. हांव कितें म्हणटा हो टॉपीक हांवें खास करून घेतलो न्हू. आतां संदीप प्रभुजी जे आसा बसल्या फुड्यान ते सदांच तुमकां खबर आसा म्हणजे सत्संगाक येतात ते आनी तेंची वायफ आसा पळय तिचें नांव रोशन चारी ती माताजी ती सदांच येताली आनी बरी उमेदीन आसताली ती सदांच ना चुकता मयेच्यान येताली ती. पूण आतां अशी परिस्थिती जाल्ली आसा माताजी मातशी तब्येत माताजीची खराब आसा खूब खराब आसा. म्हणटूच जेन्ना प्रभुजीन सांगलें संदीप प्रभुजीन म्हाका सांगलें की अशें अशें आसा हांवें म्हणलें आज अशी टॉपीक घेवया आमी की भगवंताच्या भक्तांक त्रास कित्याक जाता पळय आनी एक माळ आमी कृष्णाच्या नांवाची जप करया ताकी तिजें स्मरण करून की भगवंतान तिका ह्या कश्टांच्यान स्लो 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 मुक्ती दिवची म्हणून. आनी भगवंता कडेन आमी करूंक शकता फक्त प्रार्थना आनी जप कृष्णाच्या नांवाचो. म्हणटकूच म्हाजे कडेन थंयसर माळा आसा त्यो करून आमी जप करूया. हरिनाम संकीर्तन की जय, श्रीला प्रभुपाद की जय, लक्ष्मी नारायण की जय, हरे कृष्ण.